बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जॉन 3:16 जो अंजला वस्वर 3:16 वळ देवान संवसार असो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत्मान तेल्या कोणाचो सुनास जायना जावच्या बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. वय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची दबाजीक परब आमी आचरण करता. ताचो मोग आमी नियाळता, त्या काळजाक आमी लागीं सरता, आमकांच आमी समर्पण करता. तर आमी दिमी गेल्या आराधन करया. गावया आमी आराधनाचें गीत 823 पेज 31 जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. बुंड्या रूपार तू लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. बुंड्या रूपार तू लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कृपेन तू आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. कृपेन तू आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या सक्तीन समयाचो मोग आमी करया. ताका आराधन करया, मान करया. तो आमचो मोग करता विशींच ताचें काळीज आमच्या मोगान भरला. त्याच मोगान आमकां भरूंक, त्याच कृपेन आमकां भरूंक तो आशिल्ला. तर ताका सगळ्या मनान काळजान समयीच आमी संगी मेळलेली एका मनान काळजान आराधन करया, मान करया. आमचो समय म्हणून आमी आज वळखोन ताचे मुखार आमी येवया. स्वादी जेजू तू आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. जेजू स्वादी जेजू तू आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तू गोळी बरो, तू सामचे जीन येसो एक स्थारो. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू तू गोळी बरो, तू सामचे जीन येसो एक स्थारो. जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा आराधन तुका, आराधन तुका. जेजू दयाळा, जेजू दयाळा निहार
आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका ये सोडवोंदरा ये सोडवोंदरा आराधन तुका ये सोडवोंदरा ये सोडवोंदरा आराधन तुका हालेलुया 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 आराधन तुका समयामान तुका आमचो विशेष मोग करचा तुझ्या काळजान आमकां सदांच आसरो दिवचे तुजो मोग तुजी कृपा आमचेर वचचे तुका जावं मान तुका जावं आराधन तुका जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा हालेलुया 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 एफेसकारांचे पत्रावे स्वर 3:18 वोळ तावन 20 वोळ Ephesians chapter 3:18-20 म्हजे उपरांत तुमी म्हणा अशें भावार्था वरवीं अशें भावार्थ तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हणून 8 इंची सकत सर देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लपच्याक मोगान तुमच्या जिणेची पाळां रोंबू मोगाचेर तुमच्या जिणेची बुन्याद पडोवन घट आसो समजून व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाच्या संपूर्णयेन तुमी बरो म्हणून तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंताव ताचे प्रास कितल्याकी चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्तांत महिमा जावं संततेच्या संतते पर्यंत सासनाच्या सासनाक आमेन आमेन वैमगाळ भावा आनी भयणी इगडी बरो आमच्या दोळ्या आमी दंपया आज जेजूक ताच्या पवित्र काळजाक आमी मान करतना देवाचो मोग आमी नियाळता त्या समयाचो मोग आमी नियाळता त्या मोगाची रुंदाय लांबाय उबाराय गुंडाय आमच्या नाटापूंक जायना तो आमचो विशेष मोग करता जेजूचो मोग केल्ले बरी आमचो देव आमचो मोग करता त्या मोगांत आमी रावया ताच्या मोग आमी साकया त्या मोगाक आमी अर्गां दिवया त्या मोगांत आमी संतोष पावया जेजून आमचो विशेष मोग आनी त्या बापाचो मोग आमकां खळीत केला देखून चिंचाकी मागच्याकी चड आमकां बऱ्यांतलें बरें दिलां त्या देवाक अर्गां दिवन आमी गावया येशू मसीह तेरे जैसा कोई नहीं जेजू कुसेक वर्तें देणें देवान आमकां दिलां E65 पेज 146 त्या देवाक जेजू सुमे मेळोन आज आमी अर्गां दिवया सगळ्या आमच्या मनान यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं तेरे चरणों में झुकी आसमां और महिमा गाए ज़मीं यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं तेरे चरणों में झुकी आसमां और महिमा गाए ज़मीं हम गाए होज़ाना हम गाए होज़ाना तू राजाओं का है राजा तेरी महिमा होवे सदा तू है प्रभु हमारा खुदा हम गाए
हम गाए हो जाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा, तू है प्रभु हमारा खुदा. होय सगळ्या मनात सगळ्या काळजान आमी आज सेवा करगा दिवया. जेजू खातीर एक वर्त तेणे आमकां जावन दिल्ल्या, तो जेजू थंय आमचो विशेष मोग ताणें केल्या. ताच्या पवित्र काळजांत आमकां ताणें आसरो जागो दिल्ल्या. तें काळीज सगळें समजता, सगळें स्विकार करता. ताचें काळीज म्हळ्यार ताचें सगळें व्यक्तित्व, ताचे गूण ते जावन आसा, ताचीं उतरां, ताच्यो करण्यो सकळ आज पर्यंत आमचे दें विश्वास जाल्लो समय तसो मोग नियाळ ताका निरंतर या मेरगा दिव्या, संतोष पावया ताचे थंय. प्यारे पिता तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया. प्यारे पिता तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया. हम गाए हो जाना, हम गाए हो जाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा, तू है प्रभु हमारा खुदा. हम गाए हो जाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा, तू है प्रभु हमारा खुदा. तू यीशु, तू है यीशु हमारा खुदा, तू है मसीह, तू है मसीह हमारा. आमचे जेसू निरंतर गांधव्या. हालेलुया, हालेलुया. त्याच्या मोगा त्याच्या काळजांत आमकां ताणें आसरो दिल्ल्या, त्या पवित्र काळजांत हांव आमचो मोग ताणें केल्या, विशेष ताची कृपा आमकां दिल्ल्या. Jesus, we thank you, we praise you, we glorify you, we bless your name. तुझे नाव सदैव जावं, तुझे नाव वर्सलन जावं. Hallelujah. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you for your love. Thank you for your blessings. Hallelujah. हम गाए हो जाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा, तू है प्रभु हमारा खुदा, तू है मसीह हमारा खुदा, तू है यीशु हमारा खुदा. जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, जून म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवन दिल्लो. आनी आज आमी ह्या म्हयन्यांत जेजूच्या पयल्या शुक्रारा दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान करता. देवाजीक पेस्त आमी आचरण करता. जेजूचें काळीज कितलें मोवाळ, कितलें बिरमोतीचें, कितलें कनवळायचें गी म्हळ्यार कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 13:34 वळताव न्हू, आमी 7वी वळ काडल्यार सांत पावल म्हणटा कसलो ताचो मोग गी म्हणून. आनी आमकां कळटा थंयसर कोरिंथीकांचें पयलें पत्र आवस्वर 13:34 वळतावन 7वी वळ. मोग सोसनीक, मोग दयाळ, मोग मसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बराना,
मोग मर्यादे विनेसलाना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना माघार सत चिकलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरें वचता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. जेजूचो मोग विशेष मोगाळ भवनो आनी भयणो ताच्या काळजांत आमकां सुमेस्तांक बोऱ्यांक कोट्यांक पातक्यांक भाग्यवंतांक आसरो आसा. तसलो ताचो मोग जेजू सरशीं गेल्ल्या सुवांजलावस्वर 6:30 जॉन 6:37 तो म्हणटा ताचे सरशीं गेल्ल्या कोणाकच तो पयस करिना, केदींच करिना. देखून आमी आज भावार्थान जेजूक लागीं सरया. जेजू आमकां बरें करूंक आशेता, जेजू आमकां बेसांव दिवंक आशेता, जेजू आमचे कश्ट हळू करूंक आशेता, जेजू आमकां समाधान शांती दिवंक आशेता, जेजू आमचे हर एक तेसावां हर एक मागणी तो जाणा आयकता. देखून जेजू मुखांतर ह्या सेवाक लागीं सरया. जेजून आमकां म्हळां मातेव सुवांजेर आमी काडल्यार 11 20 आनी 8 वळतावन येया म्हजे सरशीं तुमी सुमेस्त कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. 20 आनी 9 जेजू म्हणटा म्हजें सूं तुमच्या कांदार घेया, म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. जेजू आमकां सगळें दिता. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. ताच्या पवित्र काळजाक आज आमी मान करता. आस्या जेजूच्या पवित्र काळजाक आमकां समर्पण करया. आमचीं कुटुंबां आमी भेटोवया, आमच्या मोगाच्या मनशांक आमी भेटोवया. आज कोण जेजूतान पयस गेल्यान तांकांय आमी भेटोवया. कसली कृपा आमकां जाय ती आमी आज जोडया, मागया. जावं भलायकी, जावं शांती समाधान, जावं आमचीं कुटुंबां आज मोगाच्या मनशांक देवान आशिर्वादीत करीचे, बरें करीचे, आपडीचे. आज सगळो संवसारी आमी भेटोवया. विविध राष्ट्र आमचो देशी आमकां बरो सरकार सुम्यान फावो केला. सरकारा खातीर मागया. आज हर एक फुडाऱ्यां खातीर मागया. हर एक पॉलिटिकल पार्टीज कितें आसात आमच्या देशांत शांती समाधान रास करूं म्हूण मागया. मागया पावसा खातीर आमी मागया. विशेष पावसाची उदकाची आमकां गरज आसा. विविध आमची देसांवां आनी मागणी सगळें आमी समर्पया. जेजूचो ताळो आमी आयकुया. जेजूक ताच्या पवित्र काळजाक आमकां समर्पण करून आमी घेवया हें गीत अपुर्बायेचें. E20 पेज 119. कश्टतल्यानो म्हजे सरशीं येया, वजन ववयतल्यानो म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां विशेव दिता. कश्टतल्यानो तुमी म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतल्यानो म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां बुजावण दितलो. कश्टतल्यानो तुमी म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतल्यानो म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां बुजावण दितलो. जोम तुमच्या कांदार घेया, खालती भोळी तुमी जाया, म्हजे लागचें तुमी शिका, मेळटलें समाधान तुमकां. जूं तुमच्या कांदार घेया, खालती भोळी तुमी जाया, म्हजे लागचें तुमी शिका, मेळटलें समाधान तुमकां. कश्टतल्यानो तुमी म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतल्यानो म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां बुजावण दितलो. पळय सुम्याचो मोग, सुम्याचो ताळो आमी आयकुया. सुमी सक्कड करता, सगळें दिता.
ताका लागीं सरच्या आमकां तो पयस करिना, आमकां आशिर्वादीत करता, आमकां बरीं करता, गूण करता, आमकां आपडता. आज तुमी ताच्या मोगान, ताच्या काळजान बरोवन आसचे त्या मोगान आमकां आपडूं, बरें करूं, गूण करूं मागया आमी. हांव सो संवसाराचो उजवाड, मोचे तैना पातका काळो, संवसाराचेर जाला जैतेवो, जीवन जेजू तुमचो सोडवंदार. पातकाक तुमी पाट करा, नवी रचना तुमी जाया, समाधानाची हातेरां संवसारान तुमी जाया. कष्ट तेल्यानो तुमी मुझे सरशी येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतेल्यानो मुझे सरशी येया, हांव तुमकां बुजवण दितलो. वय समय आमकां आपयता, ताच्या मोगान तो आमकां आपयता. वय ताच्या दयेन, ताच्या सगळे कृपा आमी जोडूंक, ती सोडवणेची ताणें आमकां जोड दिली. मागया आमी आज जेजो आसा आमचे मुखार, आमचे समकार, वो पवित्र सक्रामेंतान आमचे थंय तो आसा, आमचे लागींच तो आसा. आमची काळजां मोना, आमच्या काळजाचें दार तो बडयता. ताका आमचें दार उक्तें करया, आमचें जिवीत सगळें उक्तें करया, आमचे कश्ट ताका दाखला ताका दिवया. तो सगळें घेता, सगळें सांबाळटा, सगळें तो बदलिता, आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. वय आमकां जाय अशी कृपा दिवन चलोवन व्हरता आनी आमकां जाय तें तो करता. त्या समयाक आमकां समर्पण करया. तसो ताळो आमी आयकोन ताका पळोवन वावरतान ताका लागीं सरया. जीसस पोळे दारार उबो आसा, काळजा दारार तुज्या बडयता, जिणयेन तुज्या येवंकां शेता, जागो दिल्यार तुवें म्हाका. तुजे सवे हांव जेवतलो, सुख दुखान भागीदार जातलो, जैते वोन तूं जातलोय, सर्गार मुझे संगी बसतलोय. कष्ट तेल्यानो तुमी मुझे सरशी येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतेल्यानो मुझे सरशी येया, हांव तुमकां बुजावण दितलो. झूम तुमच्या कांदार घेया, खालती बोवळी तुमी जाया, मोचे लागचे तुमी शिका, मेळटले समाधान तुमकां. झू तुमच्या कांदार घेया, खालती बोवळी तुमी जाया, मुझे लागचे तुमी शिका, मेळटले समाधान तुमकां. कष्ट तेल्यानो तुमी मुझे सरशी येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतेल्यानो मुझे सरशी येया, हांव तुमकां बुजावण दितलो. हांव तुमकां बुजावण दितलो, हांव तुमकां बुजावण दितलो. दोनी हात बऱ्या स्तुती करया आनी मागया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. समयाक आमचे सर्वस्व ताका दिवया. हर एक आमची मागणी ते सवा उपकार म्हणे आनी आमी भेटोवया.
हालेलुया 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 सुमया तुझ्या नावान आमकां आज आशीर्वादीत कर त्या तुझ्या वळेन कनवळेन आमकां तूं वापर बोरी कर गुण कर आमच्या रियेक पिडाशडातून तुझ्या रक्तान तुझ्या मोगान पुसून काड Jesus in your name bless us heal us deliver us sanctify us आमकां आमचे कुटुंबास पुरपेन तंबर हर एक आमची त्या समा मानून घे सर बांदपास बंदड्यांतली कांती बेसरांतली आमकां निवार तुझे शांती समाधान आमकां तूं दी तुझी सोडवणेची कृपा आमच्या ते आमच्या घरांनी आमच्या गरजांनी वळा शंकर Jesus शेसू तुझेर आमी पातये येता तुझ्या काळजाक आमकां बडयता आमकां नवी कर आमकां कृपेची बावर्थची आनी धैर्याची तूं कर Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. मागे आम्ही विविध समाज हांगासर आयिल्ली आमी भेटोवन दिता सल्मा दिवस आचरण करची एरन पिरेरा हैदराबाद मरीना डिमेल्लो शिरवा 13th बर्थडे डरीशा डिसूजा कुवैट अल्लिपादे हर गांधी आमकां विचारला ऑड्री नाझरेत मँगलोर जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक जेसिंता लुईस आनी कुटुंब संस्थान नवीन सिक्वेरा गोवा सोर बेसांवां खातीर नॉर्बर्ट डिसूजा कुलशेकार मायकल रजनी फुटाडो मुल्की जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक एस्टेला मेनेजेस अंधेरी सर आशिर्वादा मेळलेल्या खातीर एडविन आनी सिलिया अल्मेडा चकाला बरी भलायकी लाभलेल्या खातीर मारिया डिसूजा किन्निगोळी तशेंच जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक मोनिका डिसूजा नारायणपुरा प्रत्येक त्या समा खातीर आमी मागता आशिक क्रिस्टी सक्सेस इन जॉब प्रत्येक त्या समा सेफ जर्नी बाय कार्मिन मॅनेजर्स कुटुंबांतल्या त्या समा खातीर मॉली चिकमंगळूर सेलीन फ्रांसीस मुंबय बरे भलायकी खातीर सेलीन फ्रांसीस मुंबय बरे भलायकी खातीर रेशमा मुंबय त्या समा सगळे आमची त्या समाज बडी तेसना देवादीन जाल्ल्यान आमी उडास काडया बेनेडी कोस्टा अशोक नगर रम्या फर्नांडिस कुरपुर कैकंबा सावियो दे गामा वर्ना गोवा कॉस्तान आनी बेनेडीन आनी जॉन जुलियाना पायस ताने वेस्ट रेगो कुटुंबान सल्ल्या खातीर लतिशिया मंतेरो सेकंड डेथ एनिवर्सरी पीटर मेंडोन्सा उडुपी कॉसेस तावरा आनी जॅक्सन बाजपे जेराल्ड गोम्स उडुपी स्टॅनी डिसोजा 8th डेथ एनिवर्सरी मुंबय आनी एक ते सावन स्टॅनी डिसोजा 8th डेथ एनिवर्सरी मुंबय रेबेका सल्डाना वसाय वेस्ट तशेंच कलिस्टस लुईस ताने ते सगळे आमची ते सावन भेटोवन समयाचें बेसांव आमी भक्तीपणी सोन घेवया येतावामी वोडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती वोडा उल्हासा जेवणा तुझ्या सर्गीच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. ख्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आज आमी जेजूच्या पवित्र काळजाचे दबाजेक फेस्त आचारता. आयच्या वांजेलांत ह्या फेस्ताच्या बुनियादी विशयांत आमी आयकतल्या. जेजू खुर्सारोम कळोवन मेल्या उपरांत एका शिपायान ताचे लागीं वचून ताच्या भाल्यांत
ताचें काळेज पापसिलें आनी ताच्या काळजांत हांव न्हू आयज देवलें रगत आनी उदक म्हणून आमी आयच्या वांजेलांत आमी आयकता. जेजूचें काळेज ताच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आसा. हे आमी ताच्या बलिदानांत वांटो घेवच्या पयलें आनी देवाचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सोरपदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून ससनाच्या जिविताक आमकां पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट महिमा देवा कुसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवाक सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. जेजूच्या आमच्या मोगाळ बापा आयच्या दाबाजीक परबे दिसा तुझ्या प्रतिवंत पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदीत हांव आनी ताच्या अपरमीत मोगाच्या देण्यांचो दिनवशे काळजान उडास करता हांव. हे सदां आमचे धरींतलें दैवीक जिवीत आनी तातूंत आपटपुल्लें कुरपेचें सुबाम देणी घेवन दोशी जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. ओजे या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरेस्पराच्या उतराक कान दिया. इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो आनी हांवूच एप्रेमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतली पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतालो म्हणून तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी आडतेल्या भाशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागोवन
तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दयेन म्हजी अंतरमळां लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एप्रेमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र, आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर. देवाचे वळखकार. श्लोक. सोडवणेचे झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सोडवणेचे झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. आपले देवूस म्हजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतच ना, कित्याक सर्वेस्परूस म्हजें बळ. तोच म्हज्या किर्तनाचें मूळ, वय तोच म्हजो सोडवणदार. श्लोक. सोडवणेचे झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सोडवणेचे झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताचें नांव वाखाणा. सक्कड परजांक ताची विजमितां कळीत करा. ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. श्लोक. सोडवणेचे झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्पराक गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यांत मातकार्यां. शेकान शेक प्रितिमेचेर ती कळीत करा, गाजया. सियोनाच्या निवासानो आनंदाचे उल्हास सोडा, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरोच व्हरतो. श्लोक. सोडवणेचे झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सा पावलोन एपेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, देवाच्या भक्ता संगी कनिश्ट जावन आसलेल्या म्हाका क्रिस्ताचे आटापोंक नजो जाल्ले संपत्तेची बरी खबर हेर जातीच्यांक परगट करचे भाग मेळ्ळा. देवाच्या गुटाची मांडावळ कशी घडोवन येता ते समेस्त मनशां मुखार उजवाडा हाडचें काम म्हाका दिलां. सगळी सृश्टी रचलेल्या देवान वेळा काळाच्या आरंभातावन हो गुटो लिपोवन दवरलो. अशें विविध रुपांची आपली जाणवाय ह्या काळार पवित्र सभे मुखांतर अंतराळाच्या प्रभुत्वांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जायचे म्हूण ताचो इरादो म्हणयेत. ससनातावन येवजिल्ल्यो हो शेवट आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तांतय ताणें जारी केल्ल्या वेळार देवान आपलें येवजन पंथाक पावयलें. क्रिस्तांतय एकवटांत आसलेल्या आमी ताचे थंय कंसयलेल्या भावार्थां मारिफात देवातय पातयेन फुडें सरच्याक गरजे पुरतें धैर्य जोडून घेतलां. ह्या पासत हांव बापा वजीर सडपडोवन मागतां, सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपलें नांव ताचे तावन घेता. तो आपले महिमे भरीत संपत्तेतावन पवित्र आत्म्या मारिफात तुमच्या अंतस्करणांत घटाय दिवंक तुमकां दृढ करूं. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापूंची सकत सर देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमच्या जिणेची पाळां रोमू. मोगाचेर तुमचे जिणेची बुन्याद पडोवन घट आसो. समजणे व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णयेन तुमी बरो म्हूण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुझे जू तुमच्या खांदार घेया आनी मुझे लागचें शिका म्हणटा सोमी, कित्याक बळ्या आनी कळत्या काळजाचो हांव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो जुवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो पास्क परबेचो आदलो दीस दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस साबतच्या दिसा कुडी कुर्सार उराना जावच्याक तांचे पांय मोडोवंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा कान व्हरूंक जुदेवानी पिलाता लागीं मागलें अशें शिपायांनी येवन जेजू सवय कुर्सार जोडिल्ल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलो स्मोन पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात पूण शिपाया मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें तक्षण वावलें रगत आनी उदक जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या तुमी सतमानशाक ताची साक्ष खरी आनी आपूण सच सांगता म्हूण तो जाणा ताचें एकच एक हाड मोडचें नात म्हूण पवित्र पुस्तकान बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें तांणी तोपलेलाचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकान आनी एक कडेनी बरोवन आसा देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो हांव ल्हान आसतना सुमार 10 वर्सांचो आसतना फिरगेजेच्या फेस्ताक गेल्लो शिरवां फिरगेज आमचें घर पिलार म्हणल्या जाग्यार आसा घरांत हांव न्हू 4 मैलांची वाट सोलोनंत वसाजे शिरवां मस्त लोक आसता व्हडलें फेस्त मस्त सांत मारी आसता हांव सकाळीं बेगीन उठून घरचें काम फुलां काडून बांदून जावन वस्तूर न्हेसून तयार जालो फेस्ताक वचूंक म्हज्या माय लागीं इल्लेशें वचून सुमार उलयलो विचारलें मागलें कशें अखेरेक मायन म्हाका आलतरी फाटल्यान दवरले पयशे इल्ले खाण दिले वचपुता पुरा खर्च करिनाका इल्लेशें म्हूण येवच्या वर्साक दवर म्हणून सांगलें मायन हांव फेस्ताचे पयशे काणून सीदा शिरवां इगर्जी गेलो इगर्जी भितर वचोंक जागो ना पदराब शर्मावर आसा व्हडल्यान लावड स्पिकरान ते शर्मा आयकता हांव भायर रावनूच सगळ्यांनी भोवलो पयलीं आयस कँडी केली सगळ्यांनी भोवलो म्हज्या इश्टांकय मेळ्ळो आनी सुमार 11:30-12 वरां जातना भूक लागली आनी हांवें चिंतलें आनी आतां घरा या वच जालें म्हणून देखून एका लागच्या आंगडी वचून हांवें थंय पळयलें की पुरा कोंतां बेंत्युनी सुमार इमाजी आनी आसात आनी तें एक कडेन कातोलीक पंचांग आशिल्लें मांयक कातोलीक पंचांग म्हळ्यार बारी मोगाचें हांवें एक कातोलीक पंचांग खावन गेलें उपरांत सुमार इमाजी आसतलें हांवें विचारलें ती कहली इमाज ती आंखा सायबंडीची इमाज ती कसली इमाज ती जेजूच्या पवित्र काळजाची इमाज ती वर हांवें ती खावन गेली बरें सोबीत ती इमाज सुमार एक 6-7 इंचांची इमाज जेजू जाल्यार भितर दोवेंत वस्तूर भायर तांबडे वस्तूर घाला आनी भायर ताचें काळीज दिसता पळोवंक ही सोबीत दिसली म्हाका हांवें म्हळें तितू म्हाका दी म्हणून आनी खावन गेलें ते कागदांत तेणें राप करून म्हाका दिलें हांव सीदा घरा आयलो घरा आयल्या उपरांत सुमार 6 आयल्यात घरा जेवणाक तयार आयदलता वेगळी माय लागीं वचून सांगलें माय हळे तुका हाडलें पळय हांवें म्हळें आनी तिका कातोलीक पंचांग व्हरून दिलें मांयक भारी संतोश भुरगो म्हजो भारी मोगा आसो म्हणून एक ते रे पुता विचारलें हांवें एक इमाज हाडल्या माय कसली इमाज रे पळय तुका बरी दिसल्यार तूं दवर म्हळें हांवें तेणें उक्तकन पळय तेणें हो ही जेजूच्या पवित्र काळजाची इमाज रे पुता तुका खंय मेळ्ळी म्हळें सांतेंत हाडली म्हळें हांवें या आमी आल्तारीर दवरया म्हणून सीदा वचून आल्तारीर दवरली आल्तारीर आमची व्हडली आल्तारा आली जागो आसलो पयले जाग्यार फातिमा साहिबणा मागीर जेजू कुर्सार होमकळचो तें आसा तिसरें इल्लें ओपन आसलें तातूंत जेजूची पवित्र काळजाची इमाज दवरली आनी कुडले मायन कंथार सुरू केल्लें एक कंथार म्हळें ल्हानशें मागणें केलें आनी म्हणाली पुता हर एक शुक्रारा तुवें आंगान फुलां दवरिजे जेजूच्या इमाजे मुखार उपरांत त्या दीस तुवेंत तें सुरू करिजे त्या दीस तुवेंत तें उपरांत कंथारी सांगाजे म्हळें भारी संतोश मांयक
मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या कुटुंबांत ते पवित्र काळजाचें इमाज दवरन 50 वर्सां चड जाली अजुनूय आमच्या आल्तारेर आसा जेजूच्या पवित्र काळजाची इमाज. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजूच्या पवित्र काळजाचें देवासपण पवित्र सभेच्या सुरवेर सावनच आयलां. पूण जेजूच्या पवित्र काळजाचें देवासपण सगळ्या संवसाराक फायस जावंक कारण जावन आसा. भगवंत ह्या सांत मार्गारेट मेरी आलोकोक म्हणली सिस्टर आनी ती भितरली मादल्या बरी आसली. आनी 1673 आनी 75 ह्या 2 वर्सां भितर जेजू तिका सबार फावटीं दिश्टी पडलो. ताणें तिका सांगलें की म्हजें काळीज लोकांच्या मोगान भरलां आनी तांच्या मोगा खातीर हांवें म्हजो जीव दिला. लोकां कडेन वचून सांग की तांचें अनुपकारपण म्हाका दूख हाडटा, देखून ती म्हजें आराधन करून जी, म्हज्या काळजाचें आराधन करून जी म्हणून सांगता. जेजून सांगलें, जो कोण म्हज्या पवित्र काळजाचो मोग करता तांच्या कुटुंबाचेर हांव बेसांव घालतलो, हांव तांचेर बेसांव घालतलो आनी तांच्या कश्टांत हांव तांकां सांबाळटलो म्हणून. ताच्या उपरांतल्या सबार पाप साहेबांनी ह्या फेस्ताचें देवासपण मुखारसून व्हेलें आनी अखेरीक लियांव 13व्यान हें फेस्त सगळ्या संवसारान करीजे म्हणून सांगलें. आनी हें फेस्त इगर मातेच्या लितुर्जीच्या कॅलेंडरांत घालें आनी सांगलें की वर्साच्या कॉर्पुस क्रिस्ती फेस्ता उपरांतल्या शुक्रारा म्हळ्यार आयच्या दिसा हें फेस्त आमी दबाजेन संभ्रमूंक जाय म्हणून लियांव 13व्यान आमकां सांगलें. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, हें फेस्त आमकां समेस्तांक जेजून आमचे खातीर केल्ल्या सॅक्रिफिसाचो उडास करयता आनी आमी ताका फाटीं मोग आनी उपकारी मौन दाखोवंक उलो दिता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया जेजूचें पवित्र काळीज आमकां समेस्तांचेर बेसांव घालून दी, आमच्या कुटुंबांक सांबाळून दी आनी आमच्या भुरग्यांचेर ताचें बेसांव घालून दी म्हणून आमी ह्या मिसाचेर मागया. आमेन. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी पसरया. एकाच देवाक सतमंता सर्पदेवदार बाप तो सगळा आनी पृथ्वी सोर असणार, दिशा आनी ना दिशा सोर वस्तू सोर असणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोसो पूत तो सर्व काळा आदी बापातावन उब जाला. देवतावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवतावन उजलो खरो देव. तो देवतावन उब जाला ताका रसूंक ना. बापाच्याच सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू जाल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गार तावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदारी ताणें खूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंत पिलाता काल ताका कुसार मारलो, ताचे कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकेपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे 3ऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटवीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी दीव जातार तो बापा पुता जावन उपजला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समा सारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवाद्या मुखांतर तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्म सतमंता पातक्यांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हणून मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. भगिंत्या फुला मोदे रानांत्या झाडा मोदे खणींतल्या धातू मोदे ईश्वराक सोदले देणे. जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीस मुझे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेवदार देवा बापाक
मानता तसले जाव म्हणून मागात. ते तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमचे नेक्या पयसे बेजा दावा सवेस्पोर म्हणून घे. भोव मोगाळ बापा, तुझे प्रित्यवंत पुताच्या काळजाचो उतरां सारको मोग पळोवन हे आमचे बलिदान दयेन मानून घे. आमच्या असत्कायेक लागून आमी परतून परतून तुका खमान करता, तर त्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विश्वासी मोगाक लागून उदार काकुळतीन आमच्या अपराधांचे बोगसाणें आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्व पदवीधरा आनी सस्नच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवळ्यांतलें वावलें उदक आनी रगत जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली झर. चडवणेचे झरींत संतसान तान बागोवच्याक आपल्या वेगवेगळ्या काळजांत चडवणदार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवान दसत ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सश्णीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवेताचो उंडो आनी चडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेत सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा समेत सांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दोमदत्ता आनी सर्ग आनी तुका मनवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजे कशें सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें आमच्या बिरोंची म्हाका फावना पूण हे सब्मात सर म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुका म्हाका दिवून जिणी नंदन करता. एका सिपायान एक भालो घेवन ताची खूस विधली आनी रोखडेंच पावलें रगत आनी उदक. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रितीमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सैमावरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां अदीक अदीक वडून घे आनी आमकां भाव भयणी सवें तो खरोच जियेता म्हूण वळखून मोगान ताची साकर करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सरस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे बोडका. काळजाये जेजूच्या पातक्यांक बुजवणेच्या मोगान सगळें स्लाशा आमकां सांडू नाका. मोगान सगळें स्लाशा आमकां सांडू